सुरुवातेकीत घेऊया 8:26. Sugriyami ektai samya, Sugriyami lagi sorya, dunya deva makanuya, anudan so takasumya, taranatu kodotonia, chivitatu surudonia. आपका बुर्ग्या तुफानाकोy तुझ्या राज्यात भरून पापोy तारणात ओढवतोनिया जीवितात सोडूदोनिया आपका बुर्ग्या तुफानाकोy तुझ्या राज्यात भरून पापोy. बापूची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचेही सवय आसूं. बाबुणीनो, आमी कोणूच सोंपूर न्हय. आमी सगळीं अचूक केन्ना केन्नाय आमी चुकी करता, जाणा जावन नोणा जावन. आनी जायते फावटी केन्नाय केन्नाय आमी दुसऱ्याक शिडकावपाक फाटीं उरता, फाटीं रावता. कित्याक हांवें ताका कार्याक केल्यार तो घोडी म्हजें वायट चिंतलो, वो म्हजेर तो फूर जातलो, वो ताका राग येतलो, वो म्हजी इश्टागोत घोडी तोडून वेतली. असली घोडी आमी चिंतना घेवन एकामेका सवय आमी करीत बरेपण विस्तारपाक, बरी बुद्द दिवपाक, शिडपाक आमी फाटीं उरल्या. देव आमचो मोगाळ बापूय, नोच देव जेजू देशी आमकां मेळूंक आयलो आनी जेजून सगल्या करीत दोळायेन आनी सगळे काकलुतीन भरून मनशांक ताणें सारकी वाट दाखयली, नितीची सरळ वाट बरे भाशेन ताणें शिडकायली आनी जायत्यांनी आपलें जिवीत बदलून बरे जिविताक तांणी वेंग मारली. हे मिसाई सुरवातीकूच आमी जिनोस्वार तोरांनी चुकलोलीं आसा मोडकून घेवया आनी येद्या वेळार सोबे माजार देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक तयार जावया. आनी मिसा बलिदानान फावती बरी वांटो घेवंक ह्यो चुकी घेवन सगळीं आमी म्हणुया. हांव बदकी सोर्बुद्विदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागिवून सदांच वार मुरी सगल्या दिवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो मुशिकादीन आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात प्रार्थना मागता. सोर्बुद्विदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससणे जिविताक पावूंक. आमेन. Sumya kakrutko, sumya kakrutko, Krista kakrutko, Krista kakrutko, sumya kakrutko, sumya kakrutko. Mój Magdalena, unsoliani shanti, tacia istat samsari,
Sul vesporadeva, sul nicharaya, sul potvedadeva, deva baba, ami tukano moskar kota, ami tukadin basta, tuja dor foi boba masa, ami tuka wakanda. Muy baldeva, unsur giani shanti, taja istan samsari. Sumya Jesu Christa, Baba Jaya Krasputa, Sumya Deva, Deva Chishili, Tu samsarachi, Bakadan, Amchi Kaglu, Kaglu, Tu Baba Jaus Biak Boslan, Amchi Mate, Ai Kunge, Ui Mandeva, Unsur Giai Shani, Kaja Istak Samsari, Kita Puvita Biasagadi, Eva Baba Chimoi Mi Jesu Christa, Eglos tu Puvit, Eglos tu Vishvot, Eglos tu Purvishvot, Muy Mandeva, Unsur Giani Shanti, Taja Istak Samsari. Amen. प्रार्थव्यंग आयच्या ह्या आयताराक आमचे रीत भाशेन चेडूं भुरग्यां पासत मागता डे ऑफ द गर्ल चायल्ड. आमची गरजो मागणी देवा मुखार आमी हाडुया. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजीं भुरगीं आपणायलोलीं भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दीस घाल, जेजूचेर आमी बाबाड दवरता देखून करी स्वतंताय आनी सासणे जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो दिव तुजे सोबेन पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. Amen. इजाक्याल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. सोरेस्पोर अशें सांगता, मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायलाचे घराण्याचो राखणदार नेमला. म्हज्या तोंडांतलें तूं उतर आयकताय तितलेय पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिटकाय. खोट्या मनशा, तुजेर आतां मरण पावलांच अशें हांव ताका सांगीत जाल्यार, आनी खोट्या मनशान आपली वाट सोडून तूं ताका शिटकायनाय जाल्यार तो खोटो मनीस आपल्या खोटेपणांत मरतलो. पूण ताच्या रोगताचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण आपली वाट सोडूंक आनी जिवीत बोलदूंक तूं ताका शिटकायशी आनी तो आपली वाट सोडिना जायत जाल्यार तो आपल्या खोटेपणांत मरतलो. पूण तूं तुजो जीव वाचयतलोय. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात म्हणुया. आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सोरेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो तीर कोडप आमचो तारूक, ताका वाखाणुया. जबाब, आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सोरपोट पडयात ताचे मुखार, आमचो एकलोच देव तो. आमी सोगलीं ताची पोरजां, सोर्वाक वेलोल्यो शेल्यो. जबाब, आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. मेरीबाग आनी अरोण्यांत मासावाक केल्लें तशें तुमचीं काळजां फातरा वरवीं दारून करूं नाकात. जबाब, आयज तुमचीं काळजां
दारून करू नाकात. भागीवन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्याय दुसऱ्या रिणांत रावूं नाकात. पेल्याचो मोग करता ताणें संपूर्ण पाळली. पोदवार करून न्हय, जिवेशी मारून न्हय, चोरून न्हय, खोटी आशा दवरून न्हय, आनी हेर कसली आज्ञा आसा जाल्यार ह्या एकाच उतरान त्यो सगल्यो आटापल्यात. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कोर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना, म्हणटोच समूट सोगली मेलून मोग. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. उद्गार. Sorvespora, soi, soi, sorvespora, soi, soi, sorvespora, soi, soi, sorvespora, soi, soi. देव बाप आसलो जेजू सवे कुर्सार, आपले वेंगेन परतून घेवच्याक संवसार. मनशाक आपले वेंगेन हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमचे आदी केला. Sorvespora, soi, soi, sorvespora, soi, soi, sorvespora, soi, soi, sorvespora, soi, soi. सर्वेस्पूर्ण तुमची सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातिवां बोरमोणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुजो भाव तुजेर कसली चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजी आनी ताचीच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या बापाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकोना जायत जाल्यार दोगां व तेगां गोबायांच्या उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक व दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकोना जायत जाल्यार सोबेक कळुय. सोबेकूय आयकोना जायत जाल्यार तोंड बावार्थी व दोन वसुलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खऱ्यांनीच सांगतां, संवसारांत तुमी बांदशा तितलें देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो. संवसारांत तुमी सोडशात तितलें देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगतां, तुमची भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीच वस्त मागूंक एका मनाची जाती जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां व तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मोदें हांव आसां. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. वाकणी तुका क्रिस्त. म्हज्या मोगाळ बाबडीनो, आमची भुरगीं धाकटुलीं इस्कॉलाक वेतात तशींच एक भुरगो असोच इस्कॉलाक वेतालो. आनी भाव भयणो, हो भुरगो दिसात दिसपटी इस्कॉलांत धांवन हेरां भुरग्यांच्या बॅगांतल्यो पेन्सिल्स, रबर्स आनी हेर दुसऱ्यो वस्तू हाडून घरा दवरतालो. आनी भाव भयणो, असले सुवयन, असले हॅबिटान हो भुरगो वाडलो. आनी भाव भयणो, हो भुरगो आपणाचें शिकोवप सोंपयता इस्कॉलाचें आनी शिकी हे वाडटे पिरायेर हीच ताची सुवय, वायट सुवय तशीच उरता. लोकांच्यो वस्तू चोरूंक लागता. आनी शिकी भाव भयणो, हेर तरणाट्यां बरोबर पडून एक दीस मोठे व्हडले चोरयेक सांपडटा आनी थंयसर कोणाची एकट्याची क्रीम जाता. एक क्रायम कमीट करता, एकटे कोणाक जिवेशी मारता.
भाऊ भयणो, हो तरणाटो भुरगो बोणकोणीन पडटा. जाय तो काळ बोणकोणीन निराशेपणान दीस सारता. आनी भाऊ भयणो, बोणकोणीचे ऑथॉरिटीज आसात ते ताचो एका भाशेन कोर्टीन थंयसर फास दिवची म्हूण निर्णय जाता. आनी भाऊ भयणो, फास ताका दिवचे पयलीं जेल गार्ड आसात, वडील आसात बोणकोणीचे, ताका विचारतात, तरणाट्या तुजी लास्ट वीश कितें? निमाणो तुजो निर्णय कितें तुका जाय? आनी हो तरणाटो ह्या बोणकोणीच्या वडिलाक सांगता, म्हाका म्हजे आवयक मेळूंक जाय. आनी भाऊ भयणो, मारकार केल्ल्या दिसाक, तारायल्ल्या दिसाक ह्या भुरग्याच्या आवय बोणकोणीन ताका भेटूंक येता. आनी ह्या भुरग्याक बोणकोणींतलो भायर काडून आवयक मेळूंक थोडोसो वेळ दितात. आनी हो भुरगो आपल्या आवय कडेन दुखाची जोरी करून रडटा, घसघश्यांनी दुखाक उडयता. आनी आपल्या आवयक भावना उक्ती करता आसतना तो आवयच्या कानाक घांस मारून म्हणटा, दोळदुरे आवय, ही फास म्हाका न्हय, ही आज फास तुका फावो. जेन्ना हांव धाकटुलो भुरगो आसलो, इस्कोलांत धाकट्यो वस्तू हाडटालो घरा, केन्नाच मामी तुवें म्हाका कार्य करूंक ना, केन्नाच तुवें म्हाका शिडकावंक ना. आयज मामी ही फास तुका फावो. भाऊ भयणो, हे वस्तुरीचो, ह्या आवयचो तो कानूच घांस मारून काडटा. म्हजे भाऊ भयणो, आयच्या वाचपांनी कितें आमी पळयता? आयचें पयलें वाचप इजेकियल प्रवाद्याचें. आनी थंयसर देव इजेकियल प्रवाद्याक वेंचून काडटा इस्रायल घराण्याचो एक राखणदार कसो. देव ताका विचता एक प्रवादी कसो. आपणाची जबाबदारी पाड म्हूण सांगता. बरें तें सांग म्हणटा एका नोसत्या मनशाक ताचें कर्तूब बदलूंक, ताच्यो वायट वाटो सोडून नव्या मार्गार येवपाक. तो आयकूं वो आयकूं, पूण तूं ताका सांग. जर तर तूं ताका सांगिना जाल्यार त्याच्या रोगताचो हांव तुका जबाबदार करतलो म्हूण सर्वेस्पो देव इजेकियेलाक सांगता. भाव भयणू, फुडें तो ताका सांगता, पूण आपली वाट सोडूंक आनी जिवीत बदलूंक तूं ताका शिडकाय नाय. तो आपली वाट सोडिना जायत जाल्यार तो आपल्या कोड्यापणानूच मरतलो, पूण तूं तुजो जीव वाचयचो नाय. मोगाळ भाव भयणू, मिसाय सुरवातेकूच हांव म्हणटालो, आमी सगळीं असोक, पूण आमकां जोण एकल्याक एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, एक केरी जबाबदारी आसा. आमी एकामेकाक बरे भाशेन कार्य करूंक, शिडकावंक. कोणूय तर वाट चुकून गेल्लो आसा, वायट करता, ताका आमी बरे भाशेन भावपणाच्या नात्यान ताका आमी कोरेल्या मार्गार हाडूंक वारूंक जाय. म्हूण एके भाशेन आयचो सेवादोर म्हूण आमकां भाव भयणो उगडास करता. आनी हें शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा. जेजून आपल्या शिसांक म्हळी, तुजो भाव तुजेर कसली चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजी आनी ताचेच भितर ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकना जायत जाल्यार दोगांक व तेगा गोवायांच्या उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक व दोगांक घेवन वच. होय तो दुसरो पावंडो ताचे लागीं जायना जाल्यार तूं सोबेक कळय. तेवूय जायना जाल्यार शेकी तूं तो एक ऑन बाबार्दी 2 वसूलदार म्हूण समज. पूण भाव भयणू, हे शुभ वर्तमानांत आमी पळयता फुडें, हांव तुमकां खऱ्यांनी सांगता म्हूण जेजू सांगता, संवसारांत तुमी बांदच्या तितलें देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो, आनी संवसारांत तुमी सोडश्या तितलें देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. शेकी शुभ वर्तमान सोंपता. आयचे शुभ वर्तमानाचो वाक्य हांव तुमकां सांगता म्हणटा जेजू, तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीच वस मागूंक एका मनाची जाती जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां व तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसलीत
ती तांचे मदें हांव आसा. भाऊ भयण शुभ वर्तमान कितें पळयता सगळे पावंडे सगळे उपाय आमी घेवनूय येशवेची जायना जाल्यार कोणाक ताऱ्यार हाडपाक जेजू सांगता आमी मागणें करचें. मागण्या उद्देशी हो मनीस वायट दोशेर पावल्लो आसा ताचे खातीर आमी मागून उजवाड ताच्या मनाचेर आमी ताका एका नीट मार्गार हाडूं. म्हजे भाव भयणो आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाग्यून पावलो रोमकारांक बरोवन सांगता एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्या दुसऱ्या रिणांत रावूं नाकात. पेल्याचो मोग करता ताणें सुमूट पाडली. सुमूट म्हळ्यार कितें? सुमूट म्हळ्यार मोग. आनी हेच भाव भयणो खऱ्यांनीच भाग्यून पावलून आपल्या खूद जिवितान अनुभवलें. आनी हो देवाचो मोग ताणें एकामेकाक वांटलो. अशें की वाचपांत आमकां मेळटा तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना म्हणटच सुमूट सगळीं मेळून मोग. म्हणजे सुमूट आनी मोगा विशीं तो एक शिकवण दिता. एक संबंद आसा एक रिलेशनशीप आसा तो एके भाशेन तो रोमकारांक भाव भयणो वांटटा. मोगाळ भाव भयणो आमच्या चालते जिवितान आमी पळोवया आमी एकामेकाच्या संबंदान जियेता तेन्ना एकामेकाक आमची शिंगां आदोळटात. जायतीं जाणां वायट दोशेर पावतात तेन्ना तांकां आमी शिडकावपाक भियेता. हें सुरवातेकूच हांवें म्हळां. कित्याक घोडी आमची इश्टागत तुटोन वचत आमची फ्रेंडशीप मोडटली वो ताका वायट दिसत असलीं आमी चिंतना घेता. पूण आयचें पयलें वाचप इजेकेलाचें आमकां सांगता सर्वेस्पर देव जोण एकल्याक आमकां देवान एकामेकाची राखणदार कशी नेमलोली आसात. म्हणटच एक केरीत रिस्पॉन्सिबिलिटी जबाबदारी आसा आमकां एकामेकाक शिडकावपाक. आमची पोवीस सोबीची दोतून आमी शिंगता तेन्ना आमकां भाव भयणो दोयाळी कोरण्यो मेळटात. 7 कुडीच्यो 7 ओतम्याच्यो आनी ओतम्याच्यो 7 आसात थंयसर आमकां मेळटा. नेणारांक शिकोवची. कोण एके भाशेन वायट करता ताका आमी निटायेर हाडचो. पेल्याक बरी बूद दिवची ही आमची दोयाळी कोरणी भाव भयणो. आनी दोयाळी कोरणी शुभ वर्तमानांत मेळटा. पूण भाव भयणो जायते फावटी आमी इग्नोर करता. बेरे कानार कशें घेता फुडें नाल्या भाशेन कोत्ता कोण वायट कोत्ता आनी जायते फावटी आमी एकामेकाची खबरोच कोत्ता. पूण जेजू सांगता सगळे उपाय वापरून पावंडे वापरूनय तो तुजे लागीं जायना ह्या मनशाक जिखूंक जाल्यार मागणें कर. ही जावन आसा एक क्रिस्ती वागणूक शेगूण भितर काडपाक जेजू आमचे लागीं मागता. मोगाळ भाव भयणो ह्या संवसारांत जायत्या तोरांचो लोक आसा आनी तातूंत मोदेकाक आमी क्रिस्ती पोरजां आसा. आनी जेजून भाव भयणो जायत्यांक जिखली. कोण तोरांत काय तांकां ताणें बरे भाशेन समजून घेतली. आनी जेजू आमकां सदांच एक सेकंड चान्स दिता. आमी सगळीं भाव भयणो स्वर्गार वचूंक सोदता आनी ह्या संवसारांत भाव भयणो हें क्रिस्त जिवीत जियेत आसतना सर्गीची एक ही सावडी आमकां आयज मिसान वांटो घेता आसतना भाव भयणो आयच्या आयताराक आमी मागता चेडूं भुरग्या पासळ डे ऑफ द गर्ल चायल्ड. आज कितलें वायलन्स आज कितले तांचे रायट्स चेडूं भुरग्याचे आमी ट्रॅम्पल केल्ले पळयता. आजून पर्यंत भाव भयणो समाज संवसार इतलो बदललेलो आसा. पूण आमकां आमच्या घराब्यांनी चेड्याक एके भाशेन आमी वागयता चेडवाक दुसरे भाशेन वागयता. आनी भाशेन भाव भयणो जायते फावटी अंतर आमचे मदें आवय बापाय बोले मोदेकाक सुरू जाता. एका पुस्तकाचेर हांवें एक धाकटुली स्टोरी वाचली. एक खंय बिल्डींग आसलो अपार्टमेंट आनी ह्या बिल्डिंगांत भाव भयणो सुमार 7 फ्लॅटां आसलीं आनी 7 फ्लॅटांनी फामिल्यो जियेताल्यो. आनी काला ग्रावंड फ्लोरार एक सुपर मार्केट आसलोली. एक आवय खंय ह्या बिल्डिंगांतली वयर जावन आयली थोडेशें शॉपिंग करूंक भुरग्याक घेवन हे सुपर मार्केटीन भितर सरली. कांय वस्तू तिणें घेतल्यो आनी शेकी भुरग्याकूय घेवन ती शॉपिंग करून वयर आयली. आनी भितर ती आपणाचे वस्तू बॅगांतल्यो हाडल्यात त्यो सुपर मार्केटल्यो काडून दवरता तेन्ना तिणें आपल्या भुरग्याक पळयलो. भुरगो एक कॅडबरी खाता आनी आवय घुस्पली. हांवें कांय कॅडबरी घेवंक ना भुरग्यांक कुयतान हाडली. आनी आवयन भुरग्याक विचारलें बाबा
ही कॅडबरी तुका कोणें दिल्या? भुरगो इनसंट भुरग्यान म्हणलें, मामी कोणाक गोमो ना तेन्ना कळना तेन्ना हांवें सवकास ती सुपर मार्केटींतली कॅडबरी काडली. बाबूय न्हू ह्या आवयन भुरग्याक सांगलें, बाबा तशें करूंक जायना. ही सुपर मार्केटींक आमी फारीक करूंक जाय. ही कॅडबरी तशी हाडूंक जायना. ह्या आवय भुरग्याक वयर जावन कालाक घेवन आयली सुपर मार्केटीन आनी थंयसर हे सुपर मार्केटीच्या ओनराक सांगलें, पळय ही कॅडबरी म्हज्या भुरग्यान काडली, तिचे हे पयशे घे, हे कॅडबरीचे पयशे. आनी हो मनीस खंय ह्यो वस्तुरेक पळोवन म्हणलें, असल्यो आवयो आसल्यार समाज कितलो बरो जातलो आसलो. आनी तेन्ना ओगेपणान पडयतल्या भुरग्यान म्हणलें, मामी यू आर अ रियल गूड मदर, आय एम प्रावड ऑफ यू. यू हॅव टॉट मी अ ग्रेट लेसन. एक बरें लिसांव तुवें मामी म्हाका शिकयलें. मोगाळ भाव भयणी, ह्या दिसांनी आमची क्रिस्ती पोरसां पोवीस सभा सायबीण नोव्यानांनी आसा. सायबीण बर्थडेयाक तयारी करतात. 8 तारखेर फेस्त. आनी ह्या दिसांनी आमी आवयां पासून मागता खऱ्यांनीच आमचे आवय बापूय गरयल्या शेगुणांनी आपल्या भुरग्यांक वाडोवंक मागुया. कित्याक जें कितें ल्हानपणी आमी भुरग्यांक दिता तेंच घेवन भुरगीं समाजांत वेतात. हांवें मिसाची सुरवातेक म्हज्या प्रवचनान ती घडणी तुमकां हांवें सांगलोली. तो भुरगो ल्हान आसतना पेन्सील रबर्स आनी कितें कितें इस्कॉलांतले घेवन आयलो. आवयन ताका केन्नाच विचारूंक ना. पूण शिकी वाडटोच एक चोर लोफोर आनी एक व्हडलो किरमिदोर जालो. शिकी बोणकोण फावो जाली आनी फास ताका दिवचो वेळ पावलो. आनी तेन्ना फास दिवचे पयलीं ताणें मामीक मेळून म्हणलें, मामी फास म्हाका न्हय पूण ही फास तुका फावो. गोट तिच्या कानाक घास मारून तिचो कानाचो कुडको ताणें काडलो. आयज बाबूय मिसांत वांटो घेता आसतना खरेपणी एकामेकाक आमी भावपणाच्या नात्यान आमी कार्याक करुया, एकामेकाक शिडकावया, एकामेकाक जिखुया. आनी ह्या संवसारांत भाव भयणो कोरिल्लीं क्रिस्ताची भाव भयणां कशी आमी जिवन एक दीस स्वर्गार आमी सोगलीं जेजूची भाव भयणां देवाची मोगाळ भुरगीं कशीं सायबीण मांयचीच विनोदीन हे मिसांत कोतकोत्यान आमी वांटो घेवया. आमेन. सगलीं बरोबर आमी येदे वेळार आमचो बाबाड उचारुया. सोत मानता देवाक, सोर मुदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं समलो, अंकवार मोरिताय जल्मलो, पोंच पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर मुदवेदार देवाच्या उजव्याक बसला, तो इदान जिवेन मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबीक, भक्तांचो एकठार, पातकांची मोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमी सगलीं असोक मनशां एक एकट्याक आमकां असोकताय आसा. पूण तेच बरोबर आयज देवाचें उतर आमकां सांगता एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी जबाबदारी आमकां आसा. एकामेकाक आमी बरी मागीर शिडकावून ह्या संवसारान खरेल्या जेजूक आपणावून एक स्वर्ग राज्यांत आमकां येवपाक जेजून आमकां आमंत्रण केल्लें आसा. आमच्या काळजां मनान जाय ती मागणी गरजो आसात. अखेरीत वेळ ही आमची बावड्याची प्रार्थना आमी देवा मुखार हाडूंक तर त्या वेळार आमच्या काळजाच्या ओत्रेक आवडे बापाक आमी दिवया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो वावर फुडें व्हरतना भोगसणाचे आनी समजिकायेचे नमुने जावं तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी एपेस्त पिडे काळार पिडेवंताक फावो तो इलाज मेळूंक सवलत्यो फावो करूंक
आनी तशेंच गरजेवंतां सोवे मोगान वागूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. विश्वासात मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टावता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय मेळूंक निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोश्टावतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासात मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. आमचे सोरभोंवतणी जायतीं जाणां गोडे वायट जिवीत जियेतात. तांकां शिरकावपाचो हो वावर भियेन आसतना आनी लॉजेन नासतना करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासात मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. ओ दोयाल बापा, हे आमच्या काळजाच्या आवंड्यान वत्रेक आमी तुका उबारल्यान, जे आमी तुका उक्तें करूंक शकूंक ना तेवूय बी वत्रेक आमी तुका भेटयता. जायतीं आमची भाव भयण्या दिसांनी कोवीड-19 पिडीक रोगाक सांपडलेलीं आसात. जायतीं जाणां हॉस्पिटलांत आसात. जायत्यांनी आपल्या पासत माग म्हूण सांगलां. दुनिया दे वेळार तांची काकलूत तूं कर, बेगीन तांकां बरी करून तांकां तांच्या घरा तांच्या फामिलींत तूं तांकां हाड. ही आमची काल ती मागणी तूं मानून घे तुज्या पुता जेजूची नांवीं. आमेन. भेटवणे वेळार गीत घेवया C17. Gowakonyo paring pokyo undian sata chiva poso. Mocha bava boy ni vanda Jesu bito chivit mochi misan bedong sada mocha. Chiva unong poson kore mocha sodo chivit sodo kushin baba Jesus ove votau tuka chivit mochi monshang sodo chivit sodo kushit baba Jesus ove votau tuka chivit mochi. मोगाल बावनी आमचें बलिदान सोरबोदवेदार देवावपाक मदत वसली जावं म्हूण मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या बापा, तूं कोरी भक्तीची आनी शांतीची जोर तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसो कोर आनी हे पवित्र गुटान वांटो घेवन एका मोनाचे आनी एका काळजाचे आमी जावंक निर्मी हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमची सोव्या आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारवियांक, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोर आमच्या देवाक दिनवासवियांक. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर बोदवेदारान सासणेच्या देवा, सोर गाडयान सोरदाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन बसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो
तुजे सवे आमी जियेतां भोंवतां आनी आसां आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हय तुजो मोग आमी भोगतां बगोर सासणाच्या जिविताच्या आमकां मेळटा खात्री तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो घोट बगूंक आमी बरो वचन रावता त्या पासून देवदूतां बरोबर तुज्या अजापाची पदवेची दिनवय काळ जावन आमी स्तुती गायता Surgani sonsa volia tucia voi bovan Utsorgi tu casui su Solves pora cena vieta ta casui Utsorgi tu casui su बापा खरोच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कोश मरोन सुंकवेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन बसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळी ओ तुमी सोमेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर मुची तीच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळी तुमी सोमेश घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणीक गोराचे रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्यान तुमचे पासत सोमेश मनशां पासत तें वारोतली हें म्हज्या उगडासां कोरान Pavardacu good purgotuya Sumia Jesu tuझे मरणami समोरंदा तुझे पुनर्जीवनपणामी पुरगोटा तुझ्या येण्या आमी ओंत्रेता बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडा रगत शेवतले आमां समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक के प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबीचो गुडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीवोन बापा फिलिप आमचे गवळी बापा आनी सगळे यज्ञगी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय पुनर्जिवनपणाचो बरवास धरून मेल्यान ते बी आमच्या सगळ्या मोगाच्या बाबा मणीची बी कांकलूत कर तांकां तुजे इश्टागोदीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पळसळीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर आमां सोमेस्तांची जण एकल्याची दया काकलूत कर म्हूण आमी मागता आंकवार मोरी देवाची माई संगाती तिच्या पोती बागीन झुजी बागीवन धर्मदुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर बागीवन जुजेबाजो बरोबर सासणे सुखांत आमकां वांटो दी तांची संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं ते जेजू संगता ते जेजू ताय पवित्र आत्मेचे एक पोंडान सोर पदवेदार बापा सोर बंधनान वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन. भाव भयणीनो आयचो सेवा धर्म आमकां केरीत भाशेन आपयता एकामेकाक आमी बरे भाशेन शिडकावंक क्रिस्ताचें मन वागणूक घेवन एकामेकाक आमी
निटायर हाडपाक वायट दोशीर गेल्लो आसा, खोटो जाल्लो आसा, खोटो मारूक रस्तो चलता, ताका बरो मारूक आमकां दाखोवपाक देवान आमकां किरीत मागीर राखणदार कशी नेमलोले आसात. आमकां दिल्ली आसा ती जबाबदारी आमी देवाचो किरीत खरेलो मोग घेवन जेजू क्रिस्ताचें मोन आपणावन आमी ह्या संवसारान एकामेकाक बरो रस्तो दाखोवंक हे मागणेन किरीत कुरपान बोळ आमकां मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमची इश्टलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ही जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचन ओतरेकता तर आमकां तुजें उदार काकलो दीन. सोर पातकांतली सुटोयां सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक मुळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या बाबडती दिश्ट घाल आनी तुजी कुशी परमोंटिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती वांटुया. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुतकोर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुतकोर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. वायट दोशीर गेल्ल्यांक, वायट मारूक चलतल्यांक सगल्या मोगानूच भावपणाच्या नात्यान जेजू क्रिस्ताच्याच मोनान काळज सारकी आमी एकामेका सोबे आमी वागूंक आनी शिडकावन परतून आमच्या संबंदान ताका हाडूंक आनी क्रिस्ताच्याच मोना प्रमाणे आमी चलूंक अच सोम्याचें जेवण खाण पिवण आमकां किरीत बोड आनी आदार. बाबार्थान हे जेवणाक फुडें सरता तितली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेवया D22.
위안 सर्वेस्परा जिवे देवा तुझ्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुझ्या बावाड्यांक तूं पोसत्यान जिवी दिताय तुझ्या मोगाच्या पुताच्या अमोळीक मास रगत घेवन ह्या भोव व्हडल्या देण्यांचो आमी चडान चड फोड काडूं आनी सासणांक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सव्या आसूं तुमचे सवे आसूं. सोर उद्विदान देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो शुभ आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यान क्रिस्ताची शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक घेवया T12. Dai durau, corsa da gata, sodas tuba, bumo calmai, amci dai durau, corsa da gata, sodas tuba, mai kakudici, mai mogaci. Sorci gunani